Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. ह्यो डिक्री बी ज्यो आहा त्यो कायदो पयलींचो आहा तो कायदो आमकां जाय, तुजे नवे कायदे आमकां नाका. सिवील प्रोसिजर कोड आनी कितें थोडे कायदे आहात ते आमच्या जमनीक लागतात, आमच्या मालकीक लागतात. तर ह्या जमनी ह्या कायद्या बद्दल आमचें म्हणणें आहा, तेजें कोंकणींत, मराठीन आनी इंग्लीश ट्रान्सलेशन करून सगळ्यांक उपलब्ध करचें, कोर्टांनी बी उपलब्ध करचें, कित्याक न्याय तर जातलो जाल्यार तेजेरसून आमकां जावंक शकता. जो गांवकार आहा ताका त्या ज्या गांवांत रावता तेजी ती मालकी हक्क आसा तो ताका तो दिवकूच जाय सरकारान. कायदो ते आपल्याक आतां सरकार जालो म्हणून तो आपल्याक जाय ते कायदे करूंक शकना. जे सरकार आतां काय करता, आपल्याक जाय तेच कायदे करता आनी आपल्याक जाय तेच करता, तशें जावंक शकना. जे गांवां आसा त्या गांवांतय म्हणून गांवकाराचे कायदे आसता, तशेंच ते फुडें बी चलोवंक जाय अशी एक आमची विनवणी. ह्यो आमची जागा त्यो पुर्तुगेज जेन्ना आमच्या गोंयांत राजकारण करताले, राज्य करताले, त्या टायमार आमच्यो जागा गांवठी पद्दती गांवकार थरयतात ती जागा तेची, तेंच्यांनी करपाच्यो, तेंच्यांनी खावपाच्यो. हें सरकाराचो तेन्ना अधिकार तेजेर कांय नासलो आनी हो अधिकार सरकारान आतां लागलो. आनी 1980 जेन्ना फॉरेस्ट येयला तेन्ना ती फॉरेस्टाच्या नांवार काडली. पूण म्हाका एकच सरकाराक विनंती सांगपाची अशी आसा की ह्या फॉरेस्टाक जर तुमी हांगासरले हटयनात जाल्यार हांगासर म्हणटा हेज्या फुडें म्हणटा काय न्हू ते हेजे पयलींचे कशें पेशव्याचें राज्य जालें तशें पेशव्याचें एकामेकाक चावन खातले लोक. ही घरां नांवार केली आनी तुमी घरान रावले म्हणून लोकांची पोटां भरपाची ना. आज लोकांक सगळ्यो चारय सुविधा जायो. आज लायट घेतलो जाल्यार तेंच्या कडेन फॉरेस्ट वचून दिना. ते रस्ते पयलींचे पुर्तुगेज टायमा पासून रस्ते आसा त्या रस्त्याचेर गेटी घालतात, लोकांक बंद करतात. आनी तुमी आतां ज्यो पळय ह्यो आतां ज्यो डेवलपमेंटाच्यो सरकार तुमच्या दारां येता आनी आमी तुमच्या कल्याण करता. सरकार आमच्या दारां येवन कितें करपाचें? 250 स्क्वेअर मिटर घरांत घरांत रावलो आनी सरकार दारां येवन म्हणजे आमचें पोट भरलें.